बेताले कुंकळे हिल कटिंग चल्ला। वेगवेगळी मशिनरी हाडून बोल्डर फोडल्यात। थळाव्यांक खबर कळ्या बरोबर तांणी पुलिसांक कळीत केले। 20 ट्रकवाले खंय पळून गेले। काय मशिनरी थंयच उरल्या। सरकारान हो दोंगर नो डेव्हलपमेंट झोन म्हण जाहीर करचो, ना जाल्यार 15 दिसां भितर दोंगर गायब जातलो आनी लोकांचेरय गांव सोडपाची पाळी येतली। थळाव्यांनी भंय उक्तायला। आज आमी आसात ते कुंकळेचे बेलाते म्हणटा थंय आसात आनी ह्या बेलातेंबेर आज फाटल्यान आमी तुमकां दाखयतात की कश करून हिल कटिंग करून हांगा बोल्डरी फोडपाचें काम जें आसा हें कश करून चालू आसा तें आमी तुमकां दाखयतात। त्याच बरोबर हांगा मशिनरी आसा, ट्रकय आसात। जेन्ना आमी हांगा पावले त्या टायमार खंय तरी तांकां वास लागलो की कोण तरी हांगा येता म्हणून आनी थंयच्यान हे ट्रक हांगचे गायब जाले। आमी इतलें सांगतात फाटल्यान कशें डिस्ट्रक्शन जाता तें पळयात। हांगा बोल्डर फोडपाची मशिनरी हांगा आसा, ड्रेजिंग करपाची मशिनरी हांगा आसा आनी हेजे खातीर सध्या कुंकळे गांव जो आसा हो धोक्याक येल्ले कडेन आसा। कित्याक हे जर दोंगर अशें करून जर कापून उडयले जाल्यार आमचो नेचर जो आसा हो काबार जातलो। सांगूंक सोदता की हे काम एक 15 दीस ते 20 दिसां चालू आसा। आतां जेन्ना हेवी ट्रक्स वयताले लोड आमची घरा मुखारल्यान आनी हे गांवच्यान थिंगा तेंगे बोर्ड आसा एक कोंकण रेल्वे म्हणून आनी आमचे नजरे पडले ते आमकां कितें दिसलें बाबा कोंकण रेल्वेन कसलें काम घेतलां आनी करता म्हणटे आपणे वेवस्थीत करता विथ लायसन्स आनी अप्रूव्ड सगळें। सो आज थोड्या लोकांनी व्हॉट्सएपाचेर आज घातलें कुंकळे गांवांत बाबा अशें अशें चलता। सो हांवें म्हणलें आज वचून पळोवया कितें जालें तें। आनी इवन हांवें आमगे कुंकळे लोकल MLA ती फोन करून सांगलें अशें अशें जालां एक कडेन चलता बरोबर वचून पळय। सो हांव मुगे 5-6 जाणां हांवें ह्या वटेन कित्याक ह्या वटेन कोण पावना पळयल्यार हे मशीन चालू आशिल्लें आनी हिंगा जवळ जवळ 15 ते 20 ट्रक आसले। वी हॅव इन्फॉर्म द पुलीस सायटीचेर येयले कित्याक भितर आमी पयलीं येवपा जायना पुलीस सायटीचेर येयले आनी आज हें पळयलें जाल्यार हो एनवायरमेंट डिझास्टर। हे बोल्डर पळयत तूं हे बोल्डर हे हेवी फातर जे आसा हे खंयच्यान आनी हिंगा डंप करपा जायना कित्याक हो रोड ना हिंगसान येवपाचो। सेकंड थिंग थंय एक तूं बोल्डर फोडपाक एक मशीन पळयतलो थंय दिश्टी पडटा तुका। सो हे आतां हे कोणाक खबर आसतना जाता काय खबर आसतना जायना हो एक मोठो प्रश्न। सरकारान ऑलमोस्ट कुंकळे गांवांत डिझास्टर चालू केल्लो पयलीं आनी चालू आसा। आमचें उदक पोल्युशन जावन आमचें उदक वारें आनी आतां ही माती ही काबार करता आनी फक्त कुंकळ मेळटा ही माती फोडपाची बोल्डर करपाची। हिंगा तूं डायरेक्ट पळयल्या हिंगा कळटा बाबा ही डंपिंग माती न्हू म्हण तेंचो एक मनीस सांगता ही डंप केले माती म्हण। या बोल्डर खंयच्यान हाडले हे डंप जावपाक शकता आनी हे तुगे कळटा हे दांत लायला त्या भशेन हे सगळी कटिंग करून हो आतां हिल आख्खो म्हाका दिसता आनी 15 दिसान ना जातलो। हो हिल 15 दिसान ना जातलो। आतां लोकांनी एक विचार करपाचो बाबा आमी प्रश्न कोणा कडेन घालपाचो आमगेर आयकपी कोण आसा। सरकार तरी ओगी आसा। ह्या गांवाक लास्ट असो एक टायम येतलो की कुंकळकारांनी गांवकारांनी कुंकळकारांनी हो जागो सोडून वचोन हिंगा भायले लोक येवन सगळे बसतले हो टायम येयला। आनी हेजेर हांव आनी मुगे काय विचार कंप्लेन बी दिले कडेन आसा थंयच्या पुलिसांक आमी फोन केल्लो ओवरऑल आमी कंप्लेन दिला फोनाचेर। आतां आमी रिटर्न दितले सगळे फोटोग्राफ सगळे घेवन आनी जी हिंगसान माती व्हेला पळय तेजेर एक थरली इन्व्हेस्टिगेशन जावपा जाय। बाबा माती व्हरोन खंय घालता कुंकळी एक बाबा एक कसले कॉज आसा थंय घालता एक वेगळी गजाल विथ परमिशन। हे तुमी येतले दोंगर खरपितले दोंगर काण व्हरतले डेव्हलपमेंट करपाक म्हणटले जाल्यार हे बोल्डर हे दोळ्यान पळोवपाक शकता केदी फातर ते हे फातर फोडला आमी हिंगा। कुंकळे बोल्डर फोडिल्ल्याची कागाळ आयल्या उपरांत आपणे जेईक इन्स्पेक्शनाक धाडलो। कारवाय जातली नगराध्यक्षान सांगले। एक्शन आमी घेयले म्युनिसिपालिटीन घेवपाक आमकां प्रॉब्लेम कांय ना। आमी रिपोर्ट काडले आनी टावनान धाडले। मेन मोठो टावन न्हू ते हे बी कोत्ते टावनान प्लॅनिंग तेका धाडपाचो धाडपाक कित्याक ते सांगता आतां कितें जाता इंडस्ट्रीका बसान एक्शन जाता पयले आनी मागीर कांय ना ते सापा जायना। मागीर कितें जाता हे लोकांक मदीं कितें जाता आज एक्शन जाता आनी फाल्यां कांय आवाज जायना। म्युनिसिपालिटी वगैरे जाता सगळे वगैरे जाताय म्हणटाय म्युनिसिपालिटी कांय खबर आसना पयलीं सद्या हे दोंगर फोडटाय ते आमगे कांकणा मडी म्हूण आहा कांकणा मडी ती तेंगे प्रायवेट आसलेली ती कांकणा मडी लोकांनी आमगेल्या दोंगर म्हूण बंद केली। तशें करून हिवूय जावपा जाय सगळ्याचे एकूय हेजे एक्शन जावपा जायना सगळ्याचे जावपा जाते हे व्हड मशीन असो कायला
सांगे आनी ते फोण हें कोता हें म्हणून दोंगरून ते पळय आतले इंडस्ट्री हेचे ते फोटाय ते फातर माती म्हळ्यार माती दिसना ती हेचे कोटा थंय येतो ब्रेकर लायलो थंय तो सो तुका इंजिनियरा डायरेक्शन दिले कडेन आसा सकाळ फुडें दिलां वसन एक्शन जावपा जाय न्हू. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी ओमकार देशप्रभू.